आमच्या स्थानिकांचो खूप वर्सांचो डिमांड आसलो की थंयसर आंबेडकराचो स्टॅच्यू घालचो म्हणून सोपड्याचेर आनी म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी थंय इन्स्टॉल केल्लो पूण कोड ऑफ कंडक्ट चलतालो आनी डेप्युटी कलेक्टरान काडले आनी तेंचे मातशे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्ले आनी खुबशे म्हणजे सगळे वाडे तेंच्यांनी इशू वाडत रावलो तो म्हणून तेंचो डिमांड आसलो तेंच्यांनी येवन रिक्वेस्ट केली की थंयसर आमचो आसचो म्हणून कित्याक आनी खंयच ना आनी तो आयज आमी तेंचो डिमांड आहा तो फुलफील केल्लो आसा. दुसरी विशय म्हणटा पळय तो एके दिता म्हणून तो येता म्हणून ताका लागून तूं स्टेटमेंट करीत आसा म्हणून कितें पळय हांवें कितलेशे स्टेटमेंट केले हांव नोकळो पूण हांव एक सांगता हांव कोणाचेर स्टेटमेंट करना हांवें कोणाचें नांवूय घेयना आनी म्हाका नांव घेवन म्हाजें म्हणल्यार टायम वेस्ट करपाचो ना. पयलीं म्हटल्यार लक्षान धरूंक जाय म्हाजो स्टेटमेंट परत पळयात तुमी तेचेर क्लियरली म्हटलां हांवें की भायले रिटायर्ड जाल्ले आतां म्हाज्या हेचे प्रमाणे 5-6 जाण तरी आहात जे रिटायर्ड जाल्यात आनी ते येतात आपल्याचेर ओडून घेवप ही एक खंय तरी कला आसा ती. सो आपल्याचेर एकट्याचेर ओडून घेवप आनी सगळ्यांक बोळ घालप हे एक तेका एक निमित मेळा आसतलें पूण लक्षान घेवंक जाय खुबशे लोक आहात जे रिटायर्ड जाल्यात आनी येवंक सोदतात. पूण तितून बाबूय आसा. हांवें कित्याक सांगलां प्रवीण आनीक जोरान मातसो म्हणजे हालीं काम म्हणजे लोकूय हे करता म्हणजे प्रवीणाक आनीक मोटिवेट करपा खातीर ते स्टेटमेंट केला आनी कोणा खातीर दुखोवपा खातीर स्टेटमेंट करूंक ना. पूण आनी एक मदत विशय तुमचो कन्वर्जनाचो काडलो हेजेर कितें म्हणून कोणें बाबून पळय हांव नका हांव तेचेर त्या मनशांचेर हांव म्हाका दिसता 2017-16 तेन्नाच्यान कॉर्डिनेशन आसलें आनी त्या टायमार म्हाका दिसना कन्वर्जन जालें एकाची 4 करपाची संवय जाल्ली आहा जर कितें आहा प्रूफ आहा जाल्यार घेवन येवचो. बाबू तुजो फ्रेंड आसलो केन्ना हांव कोणाचें कांय कमेंट करना. आनीक गोष्ट म्हटल्यार ह्या दिसांनी खूब व्हिडियोज व्हायरल जाता एक कलंगूटचो एक व्हिडियो व्हायरल जाता तितून ड्रग्स हे जाताले आनी एक प्रॉस्टिट्युशनाचो व्हिडियो जालो तुका मांद्रार जाता थंय खूबशे टुरिस्ट येता सो थंयसर कशी सिच्युएशन आसा हांव आनी क्लियर जाता हांव म्हयन्यान नाल्यार 2 म्हयन्यान एकदां एक रिव्यू हे घेता म्हणजे इवन हांव नॉर्थ गोवा SP कडेन सुद्दां फाटल्या तेंपार 2 फावटी उलयलां डिस्कशनूय केल्लें तशेंच आमचें स्थानीक पुलीस स्टेशन सो एवरी हे फाटल्या दिसांनी कोणी तरी आमकां लोकलानूच एक मानच्या कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका कंप्लेंट केली अशें चल्लां इमिजिएटली फोर्स हांगाच्यान येवन हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सोमतेच सांगलें हे खंय तरी हेचेर सोल्युशन काडूंक जाय आनी फोर्स धाडून सगळे आनी कंटिन्युअसली एवरी डे हे चलता म्हणजे ड्रग्साचेर जावं प्रश्न रेड्स मारप चालूच आसता म्हणजे म्हाका दिसता म्हाज्या कोस्टल बेल्टाक जाता तितलो मॅक्झिमम आमी कंट्रोल दवरलेलो आहा म्हणजे जो भायल्या हितून तुका आवाज येता तो आमच्या तो इतलो हाय लेवलीचेर जायना कित्याक पुलीस आपलें काम बरे भशेन करतात. पूण थंयसर ड्रग्साचो वेव्हार चालू आहा म्हणून तुमचे थंय सामको कंट्रोलान आसा म्हाका सांग खंय ना म्हणजे आख्ख्या संवसारान वेव्हार चालू आहा तूं खंय ना असो म्हणूच शकना न्हू. जीत आनी एक Accept विशय करतात. जीत आनी एक विशय म्हणटा काल तुमी दोगूय एकामेकाक हेल्प करता म्हणून प्रवीण आर्लेकर आनी जीत आनी बरें काम करता म्हणून कितें वॉट यू हॅव टू से. पळय हांगा इंडिव्हिज्युअलाचे उलोवचे पेक्षा पार्टीचे उलोवंक जाय. मोगो पक्ष आनी भारतीय जनता पार्टी अलायन्स पार्टनर्स आहात आनी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना आमकां मदत लागता तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे सगळे मंत्री जावं आमदार जावं आमकां हेल्प करतात आनी आमची जर खंय गरज लागली जाल्यार आमी हेल्प करपाक फुडें वयतात. अलायन्स आसल्या कारणान वांगडा रावन काम केल्यार जाल्यारूच ते डिवेलपमेंट जाता आनी वांगडा रावन जर फुडें सरले जाल्यार आनीक स्ट्रेंथ वाडटली आनी आतां येणारें इलेक्शन आमकां इजिली विन जातलें. ताका लागून तूं प्रवीणाक हेल्प करूंक वयता. पळय हांवें तुका आतांय सांगलां BJP खंय आसा थंय आमचें जर कितें म्हणजे फूल ना पाकळी आमी कितें जर हेल्प करूं शकता जाल्यार आमी 100% करपाक जाय. आनी ह्या दिसांनी तूं व्हडले प्रोग्राम करीत आसा फाटल्या दिसांनी रातोड आतां खेर आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीक हॅपी दवरपाक करप ना हो पयलो प्रश्न तुका. जर म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी जे म्हाजे स्थानीक जे आहात जे खंय तरी उमेदीन जातात म्हणजे एका सायडीन डेव्हलपमेंटाची कामां जातात एका सायडीन तांकां एंटरटेनमेंट मेळटात सदांच आमकां पणजे येवचें पडटलें आयज लोकांक मांद्रा येवचें पडटा हें लक्षांत पूण दवर. हेंच मागीर बाबू म्हणटा हे पयशे येता खंयच्यान. तेका संवय आसतली तेणी खंयचे घेतले ते तेका विचार ते म्हाका विचारूं नाका तूं कित्याक आमच्या थंयसर आहात ते खूब जाण सपोर्ट करतात हेल्पूय करतात आमकां.